हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज आता ब्लॉग स्टार्ट करता. आयज हा संडे आणि आता टाइम जाला 1:30 जाला. सो सकाळच्यान कांयच शूट करूंक ना, स्टार्टूच करूंक ना. करतले म्हणून आसले हांव, पूण बिजी उरले. संडे म्हटल्यार सगळीं कामां आसता, वॉशिंग मशीन करपाचें. सो वॉशिंग मशिनान घातले कपडे, थोडे वॉश केले आणि मागीर शूज असले. आता रेनी सीजन स्टार्ट, सो शूज बीन आता काही गरज पडना, सो ते वॉश करून दवरपाक जाय. सो ते दवरले. माझे सँडल असले रेनी सिजनाचे, ते वॉश केले, दवरले. सो हेच केलो. नाल्यार बीन म्हटल्यार टायम जालो. मागीर जेवणाची तयारी. सो आयज आमी केला चिकन केला. खूब दीस जाले चिकन म्हटल्यार हालीं करूंक नासलें. चिकन म्हटल्यार गरमेच्या दिसांनी चिकन अशें खावपाक वीट कशी येताली आनी आतां जाय पडटा. आतां रेनी सिजनान मातशें चिकन बीन जाय पडटा. सो आयज मातशी दमट कशें आहा आनी राती पावस पडलो मातसो, चड असो पडोंक ना, मातसो पडलो. सो तेका लागून म्हटलें आयज चिकन करया आनी केलें. ग्रेवी केला, चिकन फ्राय केला आनी शीत केली. आनी आतां जस्ट येयलां हांव रुमान. गरमी सामकी जाताली, फ्रेश जालें मातशें. सो म्हटलें आतां ब्लॉग स्टार्ट करया आनी तुमकां सांगतलें म्हणून आसलें. म्हाका सजेशन दिल्लें चॉकलेट्स म्हाजे बर्थडेक हाडलेले तेमी. सो ते खाल्ले जाले एमटी. सो कंटेनर हो आसा तो बरो दिसता पळोवपाक. हांवें म्हटलें ते वॉश केला हांवें आतां. आनी क्लिप्स बीन असली क्लिप्स आसता ती म्हाजी खूब आहात. खंय खंय अशें ड्रेसींग टेबलान पडला, जाय तेन्ना मागीर ती मेळना. सो तेतून म्हटलें सगळीं घालतले क्लिप्स आनी दवरतले. मागीर केन्नाय बरें पडटा जप करून काडपाक भितर. आनी आयज संडे, सो आयज कितें प्लॅन आसा. सर्वेश म्हणटालो मुवी घेया म्हणून सांजची. सो पळोवया कशें कितें तें. पयलीं तेका आसा गेम आसा 4 सो लागींच आहा म्हणटालो हांगा अशेंच खंय तरी. सो तो गेम एक मॅच खेळटलो आनी येता म्हणटालो. मागीर या मुवी. सो शुअर ना तेजें, लेट्स सी. गेल्या उपरांत मागीर तुमकां दाखयता. आनी आतां पयलीं म्हणटालो जेवन पेपर करपाक जाय. पेपर्स म्हटल्यार तेजे एक्सेल शिटार मंथली रिपोर्ट करचो पडटा कामा वयलो. सो तो मागीर डिक्टेट करता आनी मागीर हांव टायप करता. मागीर तें फास्ट जाता मातशें. नाल्यार एकटोच करपाक गेलो जाल्यार तेका मातशें टायम लागता. सो तेका लागून आतां करया म्हणटालो तो जेवन बीन. आनी 1 वरान जातलें तें. आनी मागीर तो गेमीक वयतलो आनी मागीर मुवी घेया म्हणून सांगतालो. पळोवया कशें कितें तो. सो इफ मुवीक बीन गेली जाल्यार पावतली लेट रातची. मागीर म्हाजी सगळीं पेंडींग कामां उरतलीं. सो म्हटल्यार आतां करून घेवया कामां. म्हटल्यार बेल बीन मारपाचें तें आतां मारतलें हांव जेयल्या उपरांत बीन. पेपर जाल्या उपरांत मागीर तो खेळपाक वयतलो, तो टायम मेळटलो म्हाका. सो ते टायमा भितर हांव म्हाजें कामां करून घेतलें फाल्यांची कितें आहा ती. चलत तर आतां मागीर मेळटा तुमकां. सो ही क्लिप्सां भरपूर आहात. ही सगळीं आतां म्हाका घालपाक जाय हितून. हे जातलें जावचें ना दिसता हितून. पळोवया जाता जाल्यार. सो जालें. कंटेनर फूल पॅक जाला. क्लिप्सां भरपूर आनी हेज्याकून आनी चड आहात म्हाजी क्लिप्स. आतां म्हाका मेळना ती खंय दवरला ती. आनी आसात क्लिप्स मम्मीगेर आनी पळोवपाची ना. भरपूर आहात क्लिप्सां. ही तरी थोडी म्हणपाची, थंय आनी भरपूर आहा. ती सगळीं थंय आसा. सो हो बरो कित्याक ड्रेसींग टेबलान सगळी अशी खंय खंय अशी मारलेली हांवें ती. आतां सोदून थोडी काडली, मेळटा तितली. आनी बाकीची आसतली काडपाक जाय, पळोवपाक जाय, सोदचें पडटलें. एक दीस आतां म्हाका सगळें खाली करपाक जाय ड्रेसींग टेबलाचें आनी सगळें परत सारकें दवरपाक जाय. सो फ्रेंड्स, सगळे भायर सरली. पिक्चराक वयतात आतां आमी बिचोले. टिकेट्स बीन बूक केली सर्विशान पयलींच, कित्याक मागीर थंय वचून मेळना. आमी चडशी बुकींग प्री करतात. सो आतां न्हिदलेलें हांव आनी तो गेमीक गेल्लो न्हू. सो तेजे उपरांत पेपर जाले तशें न्हिदलें मातशें. आनी
आत्या बी उठले, च्या बीन पिले आनी सुरेश येयलो, न्हालो बीन आनी ताका च्या दिली आनी रेडी जाली. आतां आमी वयताली बी भायर सरता. सो चला तर. आनी मुवी कसली ती म्हाका नांव हांवें आजून खबर ना खंयची ती, भुताची म्हणटा पूण आजून खबर ना. सो थंय वचून मागीर तुमकां दाखयता. सो आमी आतां इबे भायर सरला आनी पावस स्टार्ट जालो बारीक बारीक. असल्या पावसात खंय तरी लॉंग टुराक वचूंक जाय न्हू रे, मजा येता. सो आतां टायम आतां कितलो जाला, 5:48. खूब टायम आतां 6:13 ती मुवीचें नांव कितें रे? म्हाका अजून मुवीचें नांव खबर ना. तुंबाडची मंजुळा. तुंबाडची मंजुळा. भुताचो न्हू तो. पळोवया कसलो कसो. मराठी न्हू? मराठी. ओके, सो मराठी. सो पळोवया कसो. आनी भायर सरया. फाल्यां आयज पावस पडना पळय. फाल्यां मागीर कामाक वचपाच्या टायमार भरपूर पावस पडटा. आतां गाळो करून ना म्हटल्यार पडत ना. आयज संडे न्हू, पड आसलो जाय तितलो. फाल्यां मागीर वाज हाडटलो कामाच्या टायमार, पडत रावतलो अशें. आनी सुटपाच्या टायमार बीन अशें मेन पडटलो. सकाळी भायर सरता न्हू कामाक वचपाचें तेन्ना चड पडटा आनी परत मागीर भायर सरता पळय सांजची तेन्ना चड पडटा. वाज हाडटा पावसाक. सो चला तर वयता ते पळोवया कसो पिक्चर लागीं आनी पळोवया चला. आमी आतां मुवी पळयली. मुवी कशी आसली? बरी आसली ना? पॉवरफुल. भुताची आसली नासली ती, म्हटल्यार अशी जस्ट अशी बरी आसली. कॉमेडी आसली, चड जोक्स बीन आहा अशें बरी आहा. सो आनी आतां कितल्यांक सुटली? 9 म्हटल्यार सोंपली. 6:30 वाजले आनी 6:30 वाजल्यार 9 म्हटल्यार आतां सोंपली. सो आतां आमी घरा वयता. इवन लेन्स काडून वचपाचें आसलें म्हाका, पूण सुरेश ना आयज नाका पळयता जाल्यार बंद ते. सो फाल्यां पळोवया. फाल्यां कामा वयल्यान मागीर व्हरता म्हणून सांगला तेणी. सो दोळे चॅक करपाक जाय म्हाका. दोळे दुखता, हांगाच्यान हांगा दुखता अशें. नंबर लागला म्हाका, पूण तो नंबर आतां म्हाका दिसता तो जावचो ना, चेंज जाला आसतलो न्हू. कितलो तरी असो नंबर आसलो म्हाका याद ना. विच्युअली चॅक केल्ले हांवें तेन्ना. सो आतां परत चॅक करून नंबर घेवचो पडटलो. स्पेक्स करून घेवचे पडटले. सो पळोवया कशें कितें तें. सो चलत तर आतां वयतात आमी अर्द्याक पावली. सो हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान.